येवकार तुमकां सगळ्या गोंयकारांक आयचो व्हिडिओ काडपाचें कारण सांगता। सगळ्याक सुवातीक पयलीं हांव अनिल हरमलकार तुयें पंचायतीचो 7 नंबर वॉर्डाचो पंच मेंबर हो व्हिडिओ काडपाचें कारण सांगता की आयज लोक जायतो सगळे लोक म्हणटा की वयता थंय करप्शन, हें करप्शन तें करप्शन। हांव जाल्यार पंचायतीन आसून सुद्दां तुमकां सांगता की सुरवात जाता पंचायतींतल्यान करप्शनाक सुरवात जाता। तुमी म्हणटले तूं पंचायतीन आसून अशें कशें तूं म्हणूंक शकता काय म्हणून। येस, हांव सांगता। आयज इएचनांक पयशे, उदकाचे एनओसीक पयशे, लायटीचे एनओसीक पयशे आनी कसले ट्रेड लायसनांक पयशे, एक शॉपाचे जनरल स्टोराचे पयशे खंयच्यान दितलो लोक? वयता थंय करप्शन, सगळें करप्शनाची लूट लूट चलली। हांव सरकारूच त्या क्वॉलिटीचो आसा, हांव सांगता। कितें तांकां विचारपी कोणूच ना। लोक म्हणटा अनिल तूं ऑपोजिशन मरे, तूं कित्याक विचारिना काय म्हणटा। हय, आमी विचारता मरे, कितले मेरेन करूं शकता। जो मेरेन लोकांच्या सहकार्यान तो मेरेन तूं कांयच करूंक शकना। आज लोक दिता आनी मागीर सांगता आमकां अनिल आपूण दिले मरे ताका म्हणटा 50,000 तुमचे पंचायतीक आपूण 50 दिले आनी एनओसी घेतल्या मरे म्हणटा। अरे हें दूख लागता चड। सगळ्यान विशय येता हो म्हयन्याक 2 मिटींग जाता, फोर्टनायटली मिटींग। ते म्हणटा तूं नासता काय म्हणटा थंय। जाल्यार अशें कशें जालें? हय, आमी आसता मरे, आमी पास करून घेता मरे तुमचे एनओसी। पूण जेन्ना सायनिंगेक वयता तेन्ना खंय कितें कितें जाता तें आमकां कळना। सो तेन्ना तुजे कडेन डिमांड करता तेन्ना तुजेंय कर्तव्य तितलेंच आसा की तुवें सांगूंक जाय बाबा अशें अशें तो म्हाजे कडेन इतले पयशांची डिमांड करता। म्हणजे तुमी कितें करूंक सोदता की सगळें तुजे तकलेर घाल, तूंच पळय सगळें कितें तें। आमी जो मेरेन आमकां खबर आसा तो मेरेन आमी करूं शकता। आयज पॉलिटिक्सान हांव आसा आनी म्हाका प्राऊड फील जाता की हांव ज्या हेतून पार्टीन आसा, आरजी पार्टीन, सो म्हाजो आमदार सुद्दां त्या क्वॉलिटीचो आसा। सो तीच शिकवण आमकां येयल्या, सो आमी तशेंच करतले, करता। आज एकट्या कोणाक कापास जावचें ना सांगपाक की अनिलान 1 रुपयाक आतां 2.5 वर्सां जालीं पंचायत फॉर्म जावन 1 रुपयाक कोणाच्या एस्टिमेट जालो म्हणून खंय। सो प्राऊड फील जाता। सो लोकांकडे सगळ्यांक लागून मागता तुमी जे म्हाका सांग आतां जो पयशे घेता तिको रिस्पॉन्सिबल तूं आसा दिवपी। आनी लुटता ते कोणाक लुटता तुमी म्हाका सांगा। गोंयकाराकूच लुटता हें दूख लागता चड। आनी जो बाबडो कोंपरीतले पयशे काडून आनी खंयचे कोणा कडल्यान पयशे घेवन रिणां काडून बीन घर बांदता तेचे कडल्यान 50 इएचनांक 50, 10,000 एनओसी हेका लायटीच्या एनओसीक, 10,000 उदकाच्या एनओसीक खंयच्यान दितले लोक? प्रत्येक माणसान विचार करपाची गरज आसा। आमी कितें करूंक शकता? आमी जितलें जें म्हाका जाता तितलें हांव करूंक शकता। हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की हांव म्हाज्या पंचायतीचें सांगता आनी म्हाका दिसता की प्रत्येक पंचान अशी ही भुमिका घेवपाक जाय म्हणून। म्हाका प्राऊड जाता। हांव इतलेंच सांगता की म्हाजे पंचायतीन अजूनय सांगता, म्हाजे पंचायतीन 7 वॉर्डांतल्या लोकांक सांगता की जर खंयचे एनओसीक तुमचे कडल्यान 1 रुपयाचो सुद्दां कोणी डिमांड केलो जाल्यार म्हाका कॉल कर। म्हाजो नंबर मेन्शन आसा, मोस्टली म्हाजो नंबर सगळ्यां कडेन आसा। 1 रुपया घेयनासतना तुमकां एनओसी दिवपाचें काम आमचें। हें फक्त म्हाजे तुवें पंचायती मर्यादीक सांगिना हांव, हें प्रत्येक हें सगळ्या गोंयांत